सगळ्यांक पयलीं आयज देवी शांतादुर्गेक नमन करता। तशेंच बाबाक हांव पांयां पडून बाबाचो एक आशिर्वाद घेता, कित्याक बाबान हांगासर येवन आमचे मातसो मोबायल घे सायलेंट कर। हांगासर गोंयान ज्या ज्या ठिकाणी अत्याचार जाता लोकांचेर, जावं तो आमचो खापरेश्वर, थंयसर बाबान आमच्या खापरेश्वर देवाक उखलून व्हेल्लो अक्षरशः। थंयसून बाबान आपलो एफर्ट घेवन आपले जीव संकटान घालून असो खंयसर तरी एक लोकांक न्याय दिलो, ती मुर्ती थंय आसली थंय बसयली। आनी तशेंच बाबाक हांगासरलें कळ्ळें की हांगासर एक नाशाडी जावपाची आहा। तें कळना फुडें बाबा हांगासर येयलो आनी बाबान प्रण केलो की आपूण लोकांक हांगासरले न्याय दितलो म्हणून। अक्षरशः बाबान हांगासर 108 दीस आयज जाले। आयज बाबान आपले आत्मदहन करता म्हणून सांगलें। हांगासर हो प्रोजेक्ट येत जाल्यार सरकार तर ताका न्याय दिना जाल्यार आयज हे लोकांनी लक्षांत घेवपाची गरज आसा। आयज बाबाचें घर आमच्या गोंयाच्या बॉर्डरीचेर सांग्या इतल्या पयसून येवन बाबा हांगासरल्या लोकांक न्याय दिवपाक येवन बसलेलो आहा। तर हांव आख्ख्या गोंयच्या लोकांक मागता, लोकां कडेन की तुमी आहात त्या जाग्यार, तुमी मोबायलाचेर टीव्हीचेर पळयता आसतल्यात, पूण तुमी हांगासर येवन लोकांक ह्या आदार दिवपाची गरज आसा। कित्याक हांगासर तर एक 25-30 हजार लोक येयलो जाल्यार हे आजूबाजूचे गांवाचे लोक, भुरगीं, चेडवां, बायलां सेफ आसची ना। सगळे भायले लोक येवन हांगासर आयज रेप केसी, मर्डरी, ड्रग डिलिंग, सोरो आनी कितें कितें जातलें। तशेंच हांवें पयलीं पासून सांगलां बायट दिवन की हांगासर देवळान देवांचो गांव हो, ह्या गांवाचें नांव सरवण म्हणटा, पूण ह्या गांवाचें नांव श्रवण, तें सरवण जालें। आनी कारापूर म्हणटा पळय ते आमच्या आरतीनी आहा पळय, करपुर गौरम करुणा अवतारम, ते करपुरम हे देव भुमी एक्चुली। हे देवाचे हे आतां आमचे इतले हिंदू संघटना आहा देवाचे उलयताय, बाबा बीन आहात कोण कोण वयर बसल्यात पळय, तेंच्यांनी आयज हांगासर येवन ही देवळां आमची वाटोवपाची गरज आसली। आयज ते थंयच बसलेले, हांव नकळो ते कोणाक भिवन बसल्या जाय, तेंकांय कितें वाटो आहा हांगासरल्या हेचो। आयज हांगासर कोण कोण येवंक ना, हे व्हडले आमचे गोंयचे व्हडले लिडर आहा, जाल्यार आमच्या आयची पूर्ण जनता गोंयची सदमातली की आयज ते वाट्याक भागीदार आहा म्हणून कोण भागीदार ना, तेंच्यांनी हांगासर येवन ह्या लोकांक न्याय दिवचो, हो प्रोजेक्ट बंद करपाची गरज आसा। तशेंच आनीक कितें सांगूंक सोदता हांव, तशेंच हांगासर एक लक्ष्मी नारायणाची हे आसा, देवूळ आसा लक्ष्मी नारायण। ते अक्षरशः एक घुमटी आहा थंय, एक 10 स्क्वेअर मीटर बाय 10 बाय 10 मीटर एक मुर्ती ह्या घुमटी आहा, ती अक्षरशः तळयेन आहा। आयज ती तळी हो तर प्रोजेक्ट येयला जाल्यार तळी सुकतली देवाची। आयज ह्या हिंदू लोकांक कशें सन्माना काय म्हणटा हांव, हिंदू तळी ती आमची देवांची इतल्या पुर्वजांची, इतल्या करोडांनी वर्सांची ती तळी आहा, ती तळी सुकतली आनी अशीच आमची नाशाडी जातली देवळांची। ताका लागून हांव देवा कडेन लोकां कडेन मागता की तुमी देवाक भियात आनी हांगासर येवन ह्या लोकांक हेल्प करात। आयज आमचो मनोहर पर्रीकर आसलो जाल्यार ही इतली नाशाडी गोंयची जावची नासली। मनोहर पर्रीकर हांगासर कितें नाशाडी जाता काय म्हणून पळयतालो आनी कितें अशें ताका वास लागलो समजा प्रोटेस्ट करतालो। जेन्ना तो CM जाल्लो 2012 तेन्ना हांगासर ओला म्हणून एक टॅक्सी एग्रिगेटर येताले, ते तेणी सोमतेच कळना फुडें दुसरेच दिसा बंद केल्ले। तशें जावपाक जाय आसलें आतां, पूण तशें जायना। हे आमचो आमदार प्रेमेन शेट आहा पळय, तेका सुरसुरे करून ताका तिकेट दिली कोणी, चल तुजो भाव मनोहर पर्रीकाराचो एक कलीग आसलो म्हणून, पूण आयज तो मनोहर पर्रीकाराच्या रस्त्यार वचोंक ना। म्हाका लज दिसता ही सांगपाक आनी की आमचो तो फ्रेंड म्हणून। हांवें ताका रिक्वेस्ट केली तूं यो आनी हांगासर लोकांक साथ दी म्हणून, पूण आयज अशें जाल्लेलें ना। पूण तरी पूण हांव बाकीच्या गोंयच्या जनते कडेन मागता की हांगासर येवन सगळ्यांनी ह्या लोकांक साथ दिवपाची गरज आसा। थँक्यू सो मच। परम राव।